बायलो स्वता पांयांचेर उबी रावच्यो म्हणून एक गव्हर्मेंटाची इच्छा आसा आनी ते प्रमाणे गव्हर्मेंटान अशे गोंय बरे स्टॉल उगडपाचे आमचे हे पंच हे ते गव्हर्मेंट गोंयभर चतुर्थी बाजार, गोंयभर चतुर्थी बाजार आनी ऑर्गनायझेशन हे आमचे department directorate of planning. Director of planning आनी स्टडी जे आसा तेणी ऑर्गनायज केलें हें. पूण हें हें चालूच आसा तेंगेलें बायलांचें चालू आसा आनी ह्या फुडें सुद्दां बायलांचें फुडें आसचें म्हणून आमी सुद्दां क्रांती मैदानाचेर तांकां आतां फुडें हें करपाचें दिता, कित्याक तांचो बाजार थंय डेली आसचो अशें म्हणून बायलांक कितें खपचें कितें आसा लोकांनी येवचें अशें म्हणून बायलांक आमी स्वता पांयांचेर उबो रावन आमी हें केल्लें आसा. आनी सरकारूय मदत करता आनी सरकारचें हें आसा फुडें कितें हें आसा अपेक्षा कितें बायलां फुडें सरपाक जाय तितली मदत करपाची आनी वेगळे तरेची स्किमी येवपाच्यो आसा. म्हणजे फुडें आमी हाडटले कसले तरी स्किमी आनी तांकां जाय तितली मदत करपाची आनी तेणी हे असो धंदो तेणी करचो आनी लोकांनी तांकां ह्या लोकांनी सगळे लोकांनी हांगा येवन तेंचे भाग घेवन तांकां गिरायक घालची. रोजगार उपलब्ध करपा खातीर सगळ्यो योजना आखल्यो स्वयंपूर्ण जावपा खातीर आमचे मुख्यमंत्री ते गोंय गोंयभर फिरले, तशें ते सक्सेसफूल जाले आनी आतां स्वयंपूर्ण 2.0 हेजे लॉन्च जाले जाले आतां. आनी आज चतुर्थीच्या निमतान 10 दीस 10 दिसाचो हो आज गोंयभर, फोंड्या आसा न्ही, गोंयभर हो आतां आमी हो मेळा मेळा मेळावा म्हणटात, हो मेळावा हो आज आमी आज उद्घाटन केलें. आनी जो 10 दिसाचो हो आसतलो आज बाजार आनी ह्या बाजाराक सगळ्या लोकांक विनंती करता, सगळ्या फोंड्याच्या लोकांक, फोंड्या तालुक्याच्या लोकांक की हांगा तुमी येवचे आनी जे महिला मंडळान जे हांगा वेगळे वेगळे तेणी हांगा तेंचे आयटम्स दवरला, जावं चकली, चिवडा, लाडू, मागीर वेगळे वेगळे साडयो आनी वेगळे वेगळे इमिटेशन गोल्ड आसा, इमिटेशन गोल्ड ज्युवेलरी, हेचे तुमी हांगा येवन तुमी खरेदी करपाचे. हांगा तांकांय रोजगार मेळटलो आनी हो सक्सेसफूल करचो.